झाल्या पोलीस असाई किती झाले सांग म्हणे प्रॉब्लेम आता म्हणजे आज सांगला ना आता ते पोल बांधले ते मोडले देखून ते आता ते मोडले पोल मोडलं ते पोतून घालपाक तांचे लागे मागला आम्ही कोणी मोडले ते तुमगेली चर्ची प्रॉपर्टी आमची कॉपेलाची प्रॉपर्टी ती ओके ती कॉपेलाची प्रॉपर्टी ते पोल घातलेले आमची फेन्सिंग करपाक ते मोडले म्हणून ते पोतून घालपाक तांचे लागे आता पोतून मागला म्हणून लोक एकठांय जालो म्हणून ते लोकांनी पळयलां तांकां ते मोडटात ते कित्याक तांकांय बरें दिसूंक ना कितें काम तांच्यांनी केल्लें ते लोकांनी केल्लें ते ओके सो ताका लागून आतां सॉल्व जालें तुमगेलें सॉल्व जालें सद्याक केलें सॉल्व केलें नांव कितें तुमगेलें फाल्यां क्रिस्टोफ फाल्यां कोत्तलो तो सामको कंप्लीट फाल्यां जायना जाल्यार सपोज एक परिस्थिती आमच्या समजून ती म्हणल्यार पावस बी येयलो जाल्यार सो फाल्यां ना पोरां दोन दिसां भितर म्हणजे काबार कोतूंक सांगलो तेंकां ना म्हणजे फाल्यां कोतलो तो फाल्यां कोतलो तो आज कितें जालें ते कोणें इगोजी भाटान पोल घायल्ले ते इगोजी भाटान पोल घायले ते हें केलें डेमॉलिश केलें एक्चुली ते गरज ना ते डेमॉलिश करपाक तेगे कितें प्रॉब्लम आसा जाल्यार तेज्यान हें करपा जातालें तेज्यान कंप्लेन करपा जातालें बट ही शूड हॅव नॉट टेकन द लॉ इन हिज ओन सो इट इज इलिगल एंड दॅट वी शूड नॉट डू सो नाव वी हॅव टू I told the police to immediately take action and we have told him take action and then we have taken action. Now the police is taken action and there's already set an issue tangi kide hath over padar but illegal pade ha tene so we have to see that there is no question of आता let us see that proper action is taken and let us see that proper action is taken and the thing is restored. आता restore करत म्हणला ते restore करना जाल्यार तेजी action कितें जालें मरे आयज 7:30 कितें मुसता एक नेवीस डिसोजान 7:30 सुमार नेवीस डिसोजान थंय आमच्या कॉपेलाची प्रॉपर्टी आसा ग्राउंडा सायडीनूच थिंगा फादरान आनी कमिटी मेंबरांनी चॅपल कमिटी मेंबरांनी पोल घालून फेन्सिंग केल्लें आसा 2 दिसां पयल्या 10 दिसां पयल्या 2 पोल मोडून उडयल्ले वय तेणें आयज अकस्मात तेणें 7:30 सगळे 32 काय 35 पोल्स मोडून उडयले आनी मोडून उडयले तेन्ना लोक फ्युरियस जालो लोक पुलीचे येयलो कमिटी मेंबरान कंप्लेन केले आनी फादरूय येयलो फादरूय आमचो फाल्यां लास्ट दीस फादर आलो फादर ट्रान्सफर जावन धोल निपळ आनी न्यू फादर फाल्यां चार्ज घेवपा आसा परवां सो लोक भरपूर लोक आशिल्लो आनी लोकांक आमी जाते भाशेन आमकां पुलिशान बरें हेल्प केलें आनी पुलिशान दोनी टिमीक आपोवन दोनी कंप्लेनंट आनी दुसरी जे एक्यूज आसा तांकां आपोवन आमी बसून कमिटी कडेन डिस्कशन केलें फादर आहले फादरूय आहलो आनी ते आतां तियांनी तेंचे कडेन बरोवन घेयलां दुसरी पावटी हो इन्सिडेंट जाचना आनी जितलें मोडलां ते एग्री जाले आपूण बांदून दितले म्हणे 2 दिसां भितर सो तो प्रॉब्लेम आतां सॉल्व करून लोक भरपूर आहलो लोक गारूय केला आतां आनी आमी PI अरुण देसायाक देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्या गांवच्या लोकांक कारण तियांनी बरे भाशेन समजोन हो इश्यू हाती भायर वचनासतना बरे भाशेन आमच्या PI आनी सगळी तेजी टीम PSI ASI आनी कॉन्स्टेबल्स आनी PC सगळे आसा तियांनी बरे भाशेन हो प्रॉब्लेम सॉल्व केलो लोक 7:30 पुलीस स्टेशनार आहले आतांच प्रॉब्लेम सॉल्व जावन लोक हॅप्पिली घरा गेला सो इश्यू सॉल्व जाल्लो आसा आनी फादरान आनी कमिटीन म्हण आपले आनी मुखार कांय व्हरपाक नाका